Like, subscribe, and get notified. A complaint has been filed against the construction of a private jetty at Khamamol. According to the complaint, the jetty, which has already been partially constructed, sits on land that belongs to the government. The possibility of coal handling at this jetty has created a wave of fear among the residents of Khamamol and surrounding areas, said Aditya Desai, a local activist said. The environmental degradation that could result from such operations would be devastating to our health and our environment. हांगा पळय कुडचड्यार आसा खाममाळ बाग शिरपड हांगा दिनार तारकर प्रायवेट लिमिटेड म्हणटा तेंच्यांनी कंपनीन हो जागो घेतलेलो. ह्या जाग्या भितर दोन ओनर आसलेले. दोन ओनरा भितर एक आसा दिनार तारकर प्रायवेट लिमिटेड, दुसरी आसा गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा यांची लँड. हे गोवा गव्हर्नमेंट लँड ही त्यांच्या सायडीन आसले कारणान तेंच्यांनी हांगसरल्यान पयलीं हांगा एंड वॉल आसलेली हो काडून तेंच्यांनी हांगा हो एनक्रोचमेंट केले कडेन आसा. तुमी हो सगळो पळोवपाक शकता. हो केदो व्हडलो एनक्रोचमेंट केला तो. ही हांगा इतली व्हडली वॉल काडून हांगसरल्यान हे पत्रे बांदून हांगा हो हांगसरल्यान येदो व्हडलो एनक्रोचमेंट हांगा केले कडेन आसा. आनी आयज हे मामलेदाराच्यान आनी डेप्युटी सर्वेयराच्यान मनीस येवन हांगा भितर जोडपाचें काम चालू आसा. तेंचें इन्स्पेक्शन चालू आसा हे सगळें करपाचें आनी तांकां सगळें व्हरोन दाखयले कडेन आसा हांगा सगळें आनी तेजे प्रमाणे तेंचें काम चालू आसा. आतां दुसरी सांगपाचें म्हणल्यार आमी दुसरी वडच्यान म्युन्सिपाल्टीन इल्लिगल स्ट्रक्चराची जी आसा ती कंप्लेन दिल्ली. कंप्लेन दिवन हेजे शोकॉज नोटीस हो 9 मेक काडलेलो आनी तेजे क्लियरली बरयल्लें 15 डेजाक हेंच्यांनी तांकां डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करचे आनी त्याच वेळार तांकां एक्स पार्टी बी मार्क केल्ले. पूण ही दोनूय कामां जालीं ना. आतां आमी मे जावन जून जुलय ऑगस्टान पावले तरी आसतना सीओ हे मॅटर आसा पळय तुकलीत आसा आनी जें रिजन आसा तें हांसपा सारकें आसा की ते म्हणटात सुशांताली कंप्लेन तांकां अजुनूय मेळना पार्टीक. पूण ते एक्स पार्टी आसून सुद्दां तांकां कंप्लेन मेळना म्हूण सीओ हे कित्याक दुखलिता हे म्हाकाय बी खबर ना कशें म्हणटा तें. तर ह्यो दोन कंप्लेन ज्यो आसा आतां ज्यो चालू आसा त्यो मिडियाचे थ्रू हांव मागता मिडिया कडेन की तेंच्यांनी लोकां मेरेन पावोवचें आनी हे जे अशें जे चालू आसा हे गोंयान हे जमनी खावपाच्यो गव्हर्मेंटाच्यो जमनी खावपाच्यो ह्यो सगळ्यो बंद जावपाक जायो. आनी हे आतां सावथाकूय पावलेले आसा. हे नॉर्थाक जाताले ते आतां सावथाकूय पावलेले आसा. हे सगळें हांगा करपा दिवचें न्हू हे म्हाजी माध्यमाच्यान तेंचे कडेन मागणी आसा. तुम्ही हांगा पळयलें जाल्यार सुद्दां हे आमचे ट्रेडिशनल व्हाळ जे पावसाचें उदक व्हांवयताले पयलींचे पावसाचें उदक घेवन येताले हांगा हेंच्यांनी हांगा जो एक्सेस आसा हो हांगा बंद करून पळय पोंच्यान उदक वयतालें रस्त्याच्यान हो हांगा येवन पळय कंपाऊंड काडून तेंच्यांनी हांगा बंद केलेलें आसा. फिलिंग करून सगळें करून हे उदक आतां कशें वचपाचें हो एक प्रश्न आसा मोठो म्हणचो. होयच थळाव्यांनी आनी सगळे जे ऑफिशियल आसा हेंनी हो पळोवपाक जायो आनी हेजेर घेवपाक जाय. अशें बंद जालें जाल्यार फाल्यां सकाळीं हांगा कितें जातलें म्हणटा तेजी कोण कांय कल्पना सुद्दां करूं शकना. अशें जावपाक शकता हांगा. Watch on Herald TV.